कितें केल्लो हांवें एक विडियो काडलेलो सांगपा लोकांक वॉर्निंग दिवपाक आनी हांवें सांगलोलें ते बिलान की असेंब्लीन पास जाता आसतना हांवें ऑफिशियल लँड ग्रॅब हे बिलाक म्हणलां हांवें न्यू कांय उतर शब्द घायल ना हांवें सांगलां हांवें कितें म्हणलो त्या दिसा आनी हांवें एक्सप्लेन केलां कितको लोकांची जमीन वयता म्हण कितको लोकांच्या घरांक वयतले म्हण आनी लोकांक हांवें पासून एडवायस दिला कितें करपाचें साल्वार करपाक कितें करपाचें तुमचे ताब्यांतान दवरपाक आनी सोडपा न्ही म्हण हांव पळयता आसतना एक कॉलिंग अटेंशन मोशन हांव बिल पास जालो कितको कॉलिंग अटेंशन मोशन काडून जाता सांगपाक विडियो सर्क्युलेट जातात म्हण आनी मिसरिडींग स्टेटमेंट आशिल्ले थिंगा सांगपाक की हो कायदो हाडला तो गोंयकारागे जमीन साल्वार करपाक आनी हांवें सांगलां आनी म्हाका एक्चुली कांय पडपाचें न्ही कित्याक कितले लोकांनी विडियो केला फकत हांवें न्ही आनी लोकांनी पासून विडियो केले रिप्लाय दिता आसतना मुगे नांव काडलें तें ना हांवें म्हणलां हांव सोडना म्हूण हांकां कित्याक तुवें म्हणलो जाल्यार हे विडियो आसात आनी तें म्हणलां हांव पासून बसून हो करप आसा मुगे नांव काडलें तेन्ना म्हाका रायट आहा डिफेंड करपाक रायट आहा रिप्लाय करपाक आनी तेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना तेंकां सामकें लागलें पयलीं तो विडियो काडटो लागलो आनी हांव रिप्लाय दिवपाक लागलो तेंय लागलें सो हातूंची केन्ना आहा जाल्यार कोणाचें डिस्कशन आहा जाल्यार आमी केन्ना कोत्तात जाल्यार आमी आयकतात आमी पासून खूंय गेले जाल्यार डिबेटीन गेले जाल्यार दुसऱ्याचे पॉयंट आयकतात आनी मागीर आमी रिप्लाय करतात स्टार्ट केलें तेन्ना तें कितले ते एक फिडो आफ्टर फिडो लागता म्हूण तांकां ते आडोवपा लागले स्ट्रेटेजी कितें बोवाड करपाक उडकी मारपाक थिंगा आनी सांगपाक ना दीस इज कंप्लिटली रॉंग आनी आफ्टर लंच मायले तेन्ना हांवें सांगलां आय हॅव अ रायट टू रिप्लाय धमकी दिवपाक लागले दॅट दीस इज रॉंग यू टेक डावन द विडियो हांवें म्हणल्यार कांय कळना सोकला इट इज माय रायट एज अ लॉयर आय कॅन टॉक एंड इवन एज अ सिटीजन आय हॅव अ फ्रिडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन आनी आमी जजमेंट केन्ना रॉंग आसत तेन्ना जजमेंट पासून रॉंग म्हणटात आमकां कितें कॅपेसिटी आसा सांगपाक जजमेंट कितें रॉंग आनी कितें रॉंग दॅट इज माय व्यू यू डोंट अग्री वीथ इट यू डोंट अग्री आनी सांगपाक आमकां कोर्टान वच म्हण कोर्ट इज नॉट देर फॉर एकाडेमीक पर्पसीस इश्यू येता तेन्ना आमी कोर्टान वयतले चल्ला सीएमाकीन चल्ला तुका आन्सर करूं जायना आहलो लास्ट टायम हांवें एबेंडन प्रॉपर्टी कितें म्हणून उरपाक लागलो एस शीट न्ही एक उतराक कायद्यांनी डेफिनेशन आसता कित्याक एबेंडन कितें जाता कोणें घर सोडून गेले तेन्ना एबेंडन जाता आतां कितले दिसाचें सोडून कितल्या म्हयन्याचें सोडून कॅश कोन्न सोडून थर्ड पार्टी घर पडटा म्हूण एबेंडन जाता कित्याक कोण रावना थिंगा तो घरा भायर रावता तो आनी दुसरे जाग्यार रावता थोडे पाटी भाव भयण्यो झगडटात त्या सायडीन घर पडटा कित्याक एक म्हणटा आहा तो गोंयांत तो म्हणटा आमी रिपेर करनात कित्याक सगळे वांट्याक येतात आनी अशें प्रॉब्लम जाता सो तेंय एबेंडन जालें पूण गोंयकार आहात एर आहा एस्टेट म्हणल्यार नो एर्स कळ्ळें न्ही आनी एस्टेट प्रॉपर्टी नो एर्स कायद्यान आसा हांवें तें एसेंब्लीन डिबेट करता आसतना हांवें सांगलोलें हो आनी कायदो कितें हाडटात कित्याक आसा तुगे फादर तुगे भुरग्यांक गोज अप टू द फादर मदर ब्रदर सिस्टर अप टू 6 जनरेशन कायद्यान सक्सेशन आसा आनी मागीर कोण ना जाल्यार इट गोज टू द स्टेट हांवें म्हणल्यार तो कायदो आहा जाल्यार आनी कितें हाडटा दीस इज टू फास्ट ट्रॅक मागीर तुवें आयकलें आसतलें एन म्हणला कोण ते मिनिस्टर म्हणला वी हॅव स्टील नॉट आयडेंटिफायड हांवें म्हणल्यार करेक्ट अंडर द रूल्स यू नॉट आयडेंटिफायड बट CMR स्टेटमेंट म्हणल्यार 60 प्रॉपर्टीज वी ऑलरेडी गॉट फ्रॉम SIT म्हणून कळ्ळें आनी दीस वॉज द रिजन टू ब्रिंग द लॉ सो they were speaking and confusing things. I told that this is completely a strategy because it has embarrassed you and this has exposed you. Loopholes म्हणल्यार कांय loopholes ना आतां I just tell you something. Abandoned properties कितें आसा whichever property is abandoned will belong to the government. Statement full खबर कितें करपाचो केन्ना abandon जाता केन्ना वयतलो केसो इन्क्वायरी करतले तेजेर कांय ना विवर बीन तशें कांय ना अरे एस्टेट प्रॉपर्टी एटलीस्ट एस्टेट प्रॉपर्टी यू आर नॉट एन एयर सो यू कॅन गो देर यू कॅन प्रूव इन एबेंडन प्रॉपर्टी स्ट्रेट सेंटन्स आनी आतां
तेणें म्हणलां इट इज टू प्रोटेक्ट गोवन लँड्स फ्रॉम बींग टेकन अवे. अरे प्रोटेक्ट कितें? यू आर टेकिंग द लँड, यू आर नॉट होल्डिंग इट फॉर द रियल ओनर टू कम. दॅट इज वन पार्ट ऑफ इट. तुवें गेले जाल्यार टील द ट्रू ओनर कम्स लायक अ कस्टोडियन, दॅट इज डिफरंट. बट आय शोड हिम दॅट इज पावर टू सेल. तेन्ना ऑब्जेक्ट करपा लागले. म्हणलो कोण विकतलो? सरकाराक टायटल पास जाता, सरकार विकतलो. आनी सरकार कितको विकतलो? बाय ऑक्शन. सरकारान सांगूं जायना तूं यो तूं घे, तूं गोंयकार, हो पयलो हो सेकंड, तशें करूं जायना. हेच ऑक्शन. मागीर तुजेन मुजेन आयज बांगलो घेतात ते, बांगलो बांदतात ते, दीज लक्झरी विलाज एन ऑल, 3 कोटी 4 कोटी तुका मुको जाता घेवपाक. आनी आतां एडवर्टिजमेंट येता पेपराचेर, वॉन्टेड ओल्ड पोर्चुगीज हावस. हे सगळे रावतात पोर्चुगीज हावस घेवपाक. हे रावतले की दिवपाक तांकां सगळे. समजलो कितें म्हणटा? म्हणल्यार ते कोठेनी फारीक करतले आनी तूं आनी हांव आमगे घर गेले जाल्यार बाट गेले जाल्यार आमकांच घेवपाक मेळचना तेंचे. सो दीस इज हाव इट इज. Kalu sir, what was there in that video? It is the video which I shot explaining about this enforcement of this act, which I shared with Suseka Dampar in Australia. Frankie, this was having that. That is the video which is circulating. That video, if I'm not mistaken, last when I saw it, maybe yesterday, it had got 113K views. So you understanding? So why should I? You pass an order, I will challenge in the court. You understand? It can't be like this. You don't threaten me. No one can ask me to take it down unless by an order. You pass order, I'll challenge in the court. It's my fundamental right to speak. I can criticize. And I will tell you one more thing. We will take this as an issue at the next assembly election to scrap this bill. चॅलेंज करा म्हणटा ते करतले. अरे बाबा, तुका सांगलां कितें? चॅलेंज करपाक एक पेटिशनर आसूं जाय, तेगे बाट गेले म्हूण आसूं जाय. यू अंडरस्टँडींग? बेश्टे वाऱ्यान हो कायदो बोर दी बसून पेटिशन घायलें, हायकोर्टान चॅलेंज केलें. एकेडेमीक एक्सरसायज कोर्ट्स कोन्ना, नायदर हायकोर्ट नॉट सुप्रीम कोर्ट. सो बेश्टे पेटिशन घाल म्हणून यू कांट टेल लायक गो टू हायकोर्ट एंड चॅलेंज. नो, in an appropriate time and in an appropriate case. आतां हांव एक सांगता, एश चीट प्रॉपर्टी आसा जाल्यार कोणाचे वतात बाय सेंग नो एल्स, तेणें रिप्लाय फायल केलो आनी दाखयलें आय एम दी ओनर, एक्सेप्ट जालो. कितें उरलें? कायदो कितें चॅलेंज करपा उरलो? बट इन एबँडन प्रॉपर्टी कोणागे हात लायलो, देर आय वील हॅव द चान्स. तिणें अनेक म्हटलं हावसांचो मॅटर आहा तो भायर डिस्कस करूंक जाय न्हू. सो एक्झॅक्ट लॉ कितें तो? No, it's not house matter. Please, I didn't discuss, I did not say anything about a house. Please don't put words in my mouth or anybody's mouth. It is not a subject matter of the house. It's a bill which has become act. Once it becomes act, it is in public domain and I can criticize any law. Can I not? सो दुसरो विशय तुम्ही आयज हायलायट केलो, इलेक्ट्रीक पावर लायन सालिगांव, ते एक्झॅक्टली कितें? सो आमगे ते 220 kV टावर्स बांदतात आनी मोयड्या, मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मोयड्या आनी बास्तोरा थिंगा शेतान पुरयतात ते. आनी ओके, टावर घालपाक ते पुरवो पडटलें त्या एरिया, ते फार्मर्सांक कॉम्पन्सेशन दितात तें सोड. पूण थिंग वचपाक तांकां रस्तो जाय देखून ते माती बोत्तात थिंगा. सो माती बोत तेन्ना प्रॉब्लम कितें जाता? थिंगा शेतात ते शेत बुडटात आनी लोकांच्या घरां पासून उदक येतलें. सो बिकॉज ऑफ दीस आय डिमांडेड टू मेक बोर्ड घालूं जाय, सांगपा स्टार्टींग डेट, एंडींग डेट, केसलो काम, आनी तुमी केन्ना ती माती काडटली म्हूण. कित्याक बेश्टे दवरूं जायना मागीर. नाजाल्यार हांवें देखून मागीर लास्ट इवन आफ्टर ही गिवींग मी एश्युरन्स हांवें तें कितें सांगलां, तूं काडना जाल्यार कोण बिल्डर येतलो आनी तो म्हणटलो रस्तो म्हणून तो यूज करतलो. यू अंडरस्टँड? सो पीपल ऑल्सो कितें जाता, लोक थोडे कन्फ्यूज जाता. कितें लोक म्हाका विडियो धाडटात, फोटो धाडटात सांगपाक, सर हिंग शेत पुरयतात, माती घालतात. मागीर आमी कोणाक धाडटात, हांव फर्स्ट डिपार्टमेंटाक चॅक करता, तूं काम करता पळय म्हणटा.
मागीर हांवें एक पाटी सांगलें बोट घायलो हांव नेणा बोट चोरलो काडलो आनी गेलो म्हूण बोट ना पूण मागीर जाता सेम मॅसेज असली येता नेक्स्ट डे थर्ड डे कोण पयले पाटी गेलो त्या सायडीन तो आनी एक फोटो धाडटा मड फिलींग इज गोईंग ऑन हियर लँड फिलींग इज गोईंग ऑन इट इज नॉट रियली लँड फिलींग इट इज अ टेम्पररी तुमी पळयला आसतले की आमची सिरिगांव हिंगा ती जुवारी म्हणटात ते एक्झॅक्टली ते जुवारी कनेक्टींग टू दीस बांबोली हायवे तेन्ना थिंग सोकला एक हें केल्लें एक एक्सेस केल्लो माती भरलो थिंगा हांवें पासून पळयलो थिंगा आनी हांव एक्चुली कंप्लेन करूंक सोदतालो कित्याक मोडगोसन येता तेन्ना पणजे हांवें चोयलो थिंगा मागीर म्हाका सांगलें ऑफिसरान सामकी सर दीस इज ओनली टेम्पररी एंड वी आर रिमुवींग इट आफ्टर दी वर्क इज कंप्लीट तो पिलर घालपा आनी सगळें आनी ते काडले ऑल्सो दॅट इज नॉट अ प्रॉब्लम नाल्यार तूं चिंत अशें करून घायले जाल्यार इवन युअर वॉटर वे कोर्स डायवर्ट जातलो एंड इट कॅन कॉज फ्लडिंग्स इन डिफरंट प्लेसीस सो एंड एनवायरमेंटल हॅझर्ड एंड डिस्ट्रक्शन सो आय डोंट से मोर ऑन दीस सो दॅट इज वाय आय हॅड पूट दीस कित्याक कितले लोक म्हाका सांगपा लागले आमगे बास्तोरा स्पेशली बास्तोरा आनी तूं बाय दीस which the Citizenship Act, it became law. I said, how is draconian? I said, how people are being excluded. What's wrong in me telling that? That's my view of the thing. I may be right, I may be wrong. It will be tested in the court at the proper time. You understand it? So if I talk on something, suppose the governor had not assented to it, and he had said, no, I don't feel it, I send it back to the Assembly. That could have been a different thing also. Now that it is notified, now that it's become law, I have the right to say what I want to say. Anybody has the right, not just me. Why? Here, coincidentally, I am an MLA and a senior advocate. So, I know what I speak and I know what are my rights. I know what are my duties. And it's part of my duty to educate the people on the laws, whether they are good, whether they are bad, whether they will bring them justice or injustice. That is part of my life, which I have to do. सीएमान खुबशे वाट्यांनी एग्रेसीव इतलो जाताना पळोवंक ना बिकॉज ऑफ लूपहोल्स एग्रेसीव जालो काय समजलो ना कितें म्हणला सीएमान असो एग्रेसीव जाताना पळोवंक ना बिकॉज ऑफ लूपहोल्स एक्टांतलो तें तुवें विचारूंक जाय ताका ते मग ते आय कॅन आन्सर फॉर हिम थँक्यू सर